नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनासच्या नमो नमो सोडवंडारा सक्रमेंतान तामकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोन आसच्या नमो नमो सोडवंडारा सक्रमेंतान तामकां राखच्या सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला देव पोंगली पोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला उंड्या रुपार येवन तूं आमचें काण जाता आमच्या मोगान बरोवन तुकाच समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोन आसच्या नमो नमो सोडवंडारा सक्रमेंतान तामकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोन आसच्या नमो नमो सोडवंडारा सक्रमेंतान तामकां राखच्या मगचनो फ्रांससो या आर्स फिरगजिसो फिरगज याजक भगेवन जुवा मरिवियांनी अशें एक घडीत विवरिता एक व्यक्ती खंय सदां इगर्जेक ती येतेली इल्लोसो वेळ इगर्जीन बसतेली सक्रामेंता मुखार आनी ताच्या उपरांत आपल्या कामाक ती वेतेली भगवंत याजक जुवा मरिवियांनी हर एक दीस तिका पळयतलो आनी एक दीस तो तिचे लागीं सवाल विचारता खंय अळे बाये तूं सदां न्हीत म्हणले बरी इगर्जीक येताय सक्रामेंता मुखार बसताय हांगासर येवन तूं कितें करताय त्या वेळार त्या स्त्रियेन जाप दिली की हांव सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागतां त्या वेळार याजक विचारता खंय मागताय पूण तुजें वोंट कांय हालनात तुवें कांय मागल्ले बरी दिसना आनी ह्या वेळार त्या स्त्रियेन दिल्ली जबाब जावन आसा जेजू म्हाका पळयता आनी हांव जेजूक पळयतां म्हाका जेजू पळयता आनी हांव जेजूक पळयतां थोडो वेळभर ह्या सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक आमी पळोवया तो आमकां पळोवन दी आमी ताका पळोवया जिणेचें सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तावन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या जिणेचें सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तावन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या
जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोन आसता नमो नमो सडवंडारा सक्रामेंतांत आमकां राखता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोन आसता नमो नमो सडवंडारा सक्रामेंतांत आमकां राखता मुगाचुनो देव आमचे तावन आराधन घेवच्याक न्ही बगार ताकाच आमकां दिवचे खातीर ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तो हजर आसा आनी ह्या वेळार ताची कृपा आमच्या हर एकल्याचेर तो वतून आसा आमच्या हर एकल्यातय ताका वर्तो मोग आसा तो मोग जावन आसा पर्वताप्रास गुंड सागोराप्रास तो गुंड ताका थळना ताका घडना आमचे हात आमी जोडया दिंबी घालना आसतनाच आमकां कशें जाय तशें आमच्या सुमयाक एक पावटी आराधन करया आनी ह्या वेळार आराधना प्रभू आराधना म्हणलें गीत हांव पयलें गायतां उपरांत तुमी म्हज्या फाटल्यान गावंक प्रयत्न करचें आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना म्हणा आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना अब्बा पिता तेरी आराधना अब्बा पिता तेरी आराधना म्हणा अब्बा पिता तेरी आराधना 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 तळिया पेटून सांगता आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना आराधना प्रभु आराधना आराधना येशु आराधना यीशु प्रभु तेरी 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 आराधना यीशु
यीशु प्रभु तेरी आराधना, यीशु प्रभु तेरी आराधना, यीशु प्रभु तेरी आराधना. मोठ्याने सांगत आराधना प्रभु आराधना, आराधना यीशु आराधना, आराधना प्रभु आराधना, आराधना यीशु आराधना. आत्मा प्रभु तेरी आराधना, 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 आत्मा प्रभु तेरी आराधना. आराधना प्रभु आराधना, आराधना यीशु आराधना, आराधना प्रभु आराधना, आराधना यीशु आराधना. आराधना प्रभु आराधना, आराधना यीशु आराधना. हालेलुया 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 यीशु हालेलुया, हालेलुया यीशु हालेलुया, हालेलुया प्रभु हालेलुया, हालेलुया प्रभु हालेलुया, हालेलुया यीशु हालेलुया. तुमची जबाब जाऊन दी. आम्ही तुका आराधन करता म्हणा. आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या सोम्या आणि देवा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या सोडवणदारा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या मेस्त्री, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या जीवा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या सुखा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या मेसिया, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या इष्टा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या बरवशा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या धैर्या, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या सर्व, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू मनशा पुता, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू महोन्नतच्या पुता, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू वाट सत जिविता, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू सर्गा संसाराच्या राया, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू बऱ्या गवळ्या, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू पास्काचे शेळये, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू दुलोब सैर्या, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू खतनतले शेळये, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू अल्फा आणि ओमेगा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू सर्गींच्या वुंड्या, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू अमर जिविता, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू शांती सागोरा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू काकुळतीच्या दर्या, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू बक्षण्याच्या दातारा, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू मोरयेच्या पुता, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू मनशा कुळाच्या तारोका, आम्ही तुका आराधन करता. जेजू आमच्या बचावे. आम्ही तुका आराधन करता. वैमोगाचनो सोम्याक आमी आराधन केलें आनी आतां आमकां तो आपयता. आमकां तो आपयता आमचें सर्व समर्पण ताका करूंक, आमकां ताच्या मुखार हजर करूंक,
आमचे कश्ट पिडा शिडा आमचे खंत बेजारायो आमच्या रस्ती सर्व अनवरां हर एक आमी ताचे मुखार दवरी जय म्हणून आमकां तो आपयता. एक गीत जेजू म्हाका आपयता म्हणलें आमी आतां गावया आनी ह्या गिता वेळार आमचेंच सक्कड जावं पुरो आमकां दोसचे कश्ट पिडा शिडा कश्ट अनवरां हर एक ताच्या पांयां तळा आमी दवरया. आमकां तो आपयता आयच्या दिसा बुजवण दिवं, आमकां तो आपयता शांती दिवं. हें गीत व्हडल्यान आमी आतां सांगाता गावचें जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तोकेता, पातकां म्हजीं बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तोकेता, पातकां म्हजीं बक्षिता. जेजू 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 जेजू. कंगाल जाताना कंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना. जिणेन कंगाल जाताना कंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना. जेजू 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 जेजू. वैमोगाच्यानो 12 वर्सां तावन कश्ट नासली ती रक्तस्रावाची स्त्री आमी म्हणटा. 12 वर्सां तावन त्या पिडे वरवीं ती कश्ट नासली. जिणेन कंगाल ती जाल्ली, खंतिश्ट जाल्ली, सोम्याचेर तिणें दिश्ट घाली. ती म्हणाली ताच्या वस्तुराक ताका आपडूंक हांव सकाना तरी ताच्या वस्तुराच्या देग एका पुडल्यारी पुरो हांव बरी जातली. भावार्थान तिणें आपडलें आनी ती बरी जाली.
जेजून तिका गूण केले. आमचे कसलेय कश्ट, कसलेय अनवर, कसलेय कंत बिजाराय जें कितें घेवन हांगासर ह्या पुंतळाक, केरेकट्टेच्या पुंतळाक आमी आयले हांव सा आंतोनीच्या मजतीन सोमया लागीं आमी मागलें जाल्यार खरी एक संगत आमचो सोमी आमकां दिता. आमी ताची मजत मागची मात्र, पूण दिवचें सक्कट जावन आसा आमच्या सोमयान. वर्त्या भावार्थान बरवशान आमची सक्कट मागणी आतां ताचे समकार दवरया. आमकां तो आपडटलो, आमकां तो गूण करतलो, आमकां जाय आसचें सक्कट आमचो सोमी आमकां दितलो. मुझे पासोत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, गरज म्हजो सोमी तूं. सांगाता म्हजे पासोत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, गरज म्हजो सोमी तूं. तुबान सांगाता जेजू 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 जेजू. जेजूचे शिस त्या दीस दर्यांत पैन करनासले. वरतो दर्यांत उसांबळ दर्यो त्या दीस जावंक पावलो आनी ते बुडोवंक लागले. जेजू थंयसर सुंकणाचेर मातयेन दवरून न्हीद काडटलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. निजाकी तो न्हीद काडटलो की आमी समजूं येता. इतलें जड वारें, लारां सक्कड येवन थंयसर त्या दोनीक मारता आसतना जेजू खंडीत जावनी न्हीद काडिनातलो, पूण तो आश येवन आसलो सक्कड शिसांनी ताचे लागीं येजय म्हूण सांगून. आनी केदाळा तांची सकत मुग्धाली म्हणून तांकां भोगलें शिसांक. त्या दाळा ते जेजू सरशीं आयले. सोमया आमी बुडटाव म्हणून तांणी सांगलें. आनी जेजू उबो जालो आनी दर्याकच ताणें सांगलें चूप राव, थंड जा. आनी सक्कड शांत जालें, समाधान जालें. जेजू आमच्या जिवितांत आसल्यार मोगाचें न्हू, कितेंच म्हाका आनी तुका उणें ना. तोच सोमी हांगासर हजर आसा. कितेंय तूं माग, कितेंय तूं आशेवन आयल्याय आज सोमी देव जेजू आमचो तुका तें दितलो. वर्त्या बाबाठान माग आनी तुका तें मेळटलें. आमच्या सोमयाक आमी आतां अर्गां पाठोवया, कित्याक साबार उपकार आमच्या जिवितांत सोमयान आमकां केल्यात. आमी ते विसरूंक नजो. साबार पोटी सोमयान केल्ले उपकार आमी विसरता. आमच्या अपराध ताणें बक्षिल्यात, आमची पिडा शिडा ताणें गूण केल्या, आमचो मोग ताणें केला, आमकां देण्यांनी ताणें भरलां, न्यायनीत फावो केल्या, आमच्या जिवितांत असर्यां केल्यांत आमच्या सोमयान आमचेर दया दाखयल्या. सर बरेंपण धराळ मापांत देवा बापात हांव हांवें आनी तुवें अनुभव केला. हें सर्व उडास काडून आमच्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. तुमची जबाब जावं दी.
अर्गानी होगलाप तुका सुमयान जेजू म्हणा अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमचे खातीर मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ल्याक अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू येवकारिस्तांत आमचे आत्मीक खाणतून जाल्ले खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू बापाची खरी वळख तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू सर्गी जाणवाय पवित्र पुस्तकां मारिफात तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू कुर्सार मरोन आमची सोडवण तुवें केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू जीवन जावन जीवनपणाचो बरवसो आमा सुमेस्तांक दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू बरी भलायकी तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू अर्गान दितां जेजू हांव अर्गान दितां जेजू हांव अर्गान दितां जेजू म्हज्या काळजान हांव अर्गान दितां जेजू हांव अर्गान दितां जेजू हांव अर्गान दितां जेजू काळजान तुमची जबाब अर्गानी होगलाप तुका सुमयान जेजू म्हणा अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमकां दिसपट्टो ग्रास तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमी खर्च्या वावराक बरो प्रतिफळ तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमच्या क्रशेंत आमच्या वेवहारांत बरें जैत तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांक पिडे शिडेंतल्यान तुवें राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू पयना वेळार शबीत आमची वाट तुवें मुखार सून व्हेल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू शांती समाधान आनी संतोष दया केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू अवघड अपायांतले आमकां निवारल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू गडगड्या जगलांतले विखाळ जुदाळीच्या तोंडांतले समेत तुवें आमकां निवारल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू अर्गान तुका सुमया अर्गान तुका धनिया अर्गान तुका अर्गान तुका आता आनी ससना परत्यान एक पटी अर्गान तुका सुमया अर्गान तुका धनिया अर्गान तुका अर्गान तुका आता आनी सहसना तुमची जबाब अर्गानी होगलाप तुका सुमयान जेजू अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमी हाती धरली योजना तुवें पंथाक पावयल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू हांगासर जावंक आसचें निराश्रितांच्या वस्तेचें आश्रमाचें काम बऱ्या रितीन जावंक तुवें येदोळ पर्यंत लोकां मारिफात दिल्ल्या सर्व आदारा खातीर अर्गान तुका सुमयान जेजू बरें काम आमकां तुवें दया केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमच्या भुरग्यांक शिकपांत जैत तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमच्या कुटुंबाच्या सणांचो आमच्या इश्टांचो सांगात आनी मोग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू सारकें भावार्थाचें शिकाप जोडूंक आमकां बरें याजक धार्मीक भाव भयणी तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुयान तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो तुमची जबाब अर्गानी होगलाप तुका सुमयान जेजू अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू बरें घर तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू बरीं आवय बापाय बरीं भाव भयणी आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू कुटुंबा जिविताचें देणें आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू गरजेच्या वेळार बरे सैरीक सोदूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगलाप तुका सुमयान जेजू आमच्या कुटुंबांत
तासच्या सर कश्टांक समस्यांक परिहार तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगळाप तुका समयांचे ज एकामेका राजी जावनचें भाग आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगळाप तुका समयांचे ज एकामेकाची सेवा करचें उदार मन तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगळाप तुका समयांचे ज उदार मनाचे दानी आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगळाप तुका समयांचे ज बरे शिक्षण संस्थे आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगळाप तुका समयांचे ज सर्व आमी उबे रावया अर्गांचें गीत आमी आतां गावया आमच्या सोम्याक ताणें केल्ल्या सर्व उपकारांक आमी अर्गां पाठोवन हें गीत गावया ताळयो पेटल्यार सडटा गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गाव स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती पातक्यांचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो म्हणा पातक्यांचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो पातकां तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकां तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती तुजी गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकाता वेगी म्हणा पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकाता वेगी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया
जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. देवाचें उतर आमी आयकुया. आयच्या दिसा मिसाच्या वेळार वांजेलाचें वाचप हें जावन आसा, सुवार्तेचें वाचप. हांव फकत 2 लायन मात वाचतां आनी ताचेर नियाळ दिवंक आशेतां. जुवांवच्या वांजेलातावन वाचप, अध्याय 14 वळ 27 तावन. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. असलें समाधान संवसार दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता. उबे रावनूच पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावचें आनी ताच्या उपरांत थोडो इल्लोसो नियाळ ह्या उतरांचेर करचो. पवित्र आत्म्याचें गीत. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवून ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवून ये. अंकारान सासपाता जिणी मुजी उजवाड फांकोंक ये. अंकारान सासपाता जिणी मुजी उजवाड फांकोंक ये. सतानितीचे वाटेर म्हाका दिसपडटें सोलोंक ये. सतानितीचे वाटेर म्हाका दिसपडटें सोलोंक ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवून ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवून ये. सोमेस म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मजत तुजी लाबोंक ये. सोमेस म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मजत तुजी लाबोंक ये. निराशेन देस्पद जाल्ल्या वेळार बुजवून लाबोंक ये. निराश
निराशेंदा देस्पर जाल्ल्या वेळार बुजवून लाभूंक ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तू देवून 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 ये दयकन बसा. सांजुआंच्या वांजेलातावन तुम्ही आयच्या दिसाचे सुवार्ता तुम्ही आयकली. फकत 2 वाक्यां मात्र हांवें वाचलीं आनी जेजू निमाणें जेवणार आसा. फाल्यांच्या दिसा ताका कुर्सा मरण आयज तें आसा आनी ह्या वेळार ताणें सांगल्लीं उतरां आमी आयकलीं. कित्याक जेजू सांगता म्हाका कश्ट आसात, म्हाका मरण राखून आसा, निरापराधी हांव म्हाका पूण अपराधी म्हणून थंयसर देवनिंदा उलयता म्हणून कुर्सायतले. हें पुरा सांगता आसतना शीस पुरा कंतिश्ट जाल्या, कळवळोन आसात. आनी ह्या वेळार आ देवसाची उतरां जावन निमाण्या जेवणार आसता आसतना जेजून सांगलीं उतरां वांजेलाची तुमी आयकलीं. तो म्हणटा समाधान तुमचें थंय हांव सोडून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा, तुमी भियोवचेंय न्हय. म्हजें समाधान हांव तुमकां दवरून वेतां. फाल्यांच्या दिसा कश्ट मरण पुरा राखून आसा आनी आयच्या राती जेजू सांगता म्हजें समाधान हांव समाधानान आसूंक साद आसा गी. फाल्यांच्या दिसा कुर्साचें मरण राखून आसा, वळवळ्यांचें मरण राखून आसा आनी ह्या वेळारी जेजू सांगता गी खंत करची सोडा, तुमी भियोवचें न्हय. म्हजें समाधान तुमकां हांव दितां म्हणून तो सांगता. हर एक मनीस समाधानान जियोंक आशेता. हर एकल्यानी आमी आशेवचें कितें? समाधान, शांती. जायते फावटी आमच्या तोंडांतावन येवचीं उतरां ही म्हाका इल्लेशें समाधानान जियोंक सोड सायबा, म्हाका इल्लेशें समाधानान जियोंक सोड सायबा. इल्लें कर्क कर नाका, समाधानांत गेलां म्हजें. म्हाका इल्लेशें समाधानान जिये जाय. समाधानांत ना जाल्यार ह्या व्यक्ती वरवीं कितेंय जावं पयलें म्हजें तावन पयसन वच, म्हाका इल्लें समाधानान जियोंक सोड. आमच्या तोंडांतावन कर नाका, समाधान म्हाका जाय. इंत उतरां आमी म्हणचीं. आमी हीं उतरां उसारल्यान, हेरांनी उसारलीं समेत आमी आयकल्यां. पूण निसमाधान, खरें समाधान खंय तावन मेळटा? निसमाधान कशें आपणावयेत? जायते जाण चिंतात निसमाधान बरें एक ब्रिदींग एक्सरसायज केल्यार, विपासना केलें जाल्यार समाधान मेळटा म्हणून मस्त जाण चिंतात. सबार निजा की समाधान मेळटा काय असल्या ब्रिदींग एक्सरसायज केल्ले वरवीं. थोडे चिंतात समस्यांक परिहार सोरो पियेल्यार समाधान मेळटा. आनी थोडे चिंतात मादक द्रव्यां ड्रग्स काण गेलें जाल्यार समाधान मेळटा. आनी थोडे चिंतात इल्लेशें सिगरेट वोडून बसलो जाल्यार समाधान मेळटा. आनी थोडे चिंतात कुडीच्या वडण्यांचो संतोश भायल्या व्यक्तीन तावन जोडलो जाल्यार समाधान मेळ्ळें म्हणून चिंतात. न्हिदाय की खरें समाधान निसमाधान आनी तूं आसा गी? समाधान मेळोवंक साद आसा गी? खरें समाधान निसमाधान. थोडे चिंतात सगळो संवसार भोंवल्यार जालें समाधान मेळटा म्हणून. थोडे चिंतात पिडा शिडा गूण जाली जाल्यार समाधान मेळिल्लें बरी म्हणून. थोडे चिंतात जायतें काम करून पयशे एकठांय केले, लाखांनी करोडांनी दुडू केलो, बरें भांगर हाडलें, बरें घर बांदलें,
दराळखंड जेवण आमच्या घरांत आसा म्हळ्यार समाधान म्हणून चिंतात. खरें समाधान अंत मेळटा काय? अशें विविध रितींनी आमी समाधान ह्या संवसारांत सोदता. तर निसमाधान, सासणाक बळोवचें समाधान खंय मेळटा? कोण आमकां हें निसमाधान दिवंक शकता? जायते फावटी आमी चिंतचे आसा, झगडे ना जाल्यार समाधान, करकरे ना जाल्यार समाधान, पंतावन ना, चॅलेंजस ना, कश्ट नात, समाधान आमी चिंतचें. खंय जबाबदारी ना थंय समाधान आमी चिंतता. खंय कश्ट ना थंय समाधान म्हणून चिंतता. समस्या ना समाधान म्हणून चिंतता. पूण खरें समाधान हें न्हय. निसमाधान म्हळ्यार देवाच्या कृपेंत रावचें जावन आसा तें खरें समाधान. लिवींग इन द ग्रेस ऑफ गॉड आमी म्हणटा. देवाच्या कृपेंत आमी रावता जाल्यार तें खरें समाधान. पातकाक थंयसर अवकाश ना, देवाच्या कृपेंत आमी वाडटा आसतना. देवाचो मोगाचो अनुभव करून देवाच्या मोगाच्या त्या कृपेची हातेरां आमी, समाधानाची हातेरां हेरांक आमी जात आसतना तें जावन आसा नीज समाधान. कित्याक समाधान जावन आसा दैवीक मोगाच्यान. समाधान दैवीक. संवसार हें समाधान दिवंक शकना. समाधान जावन आसा दैवीक. असलें समाधान ह्या संवसारान आमकां दिवंक जायना. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. डिवायन पीस, इन्नर पीस, आंतरीक समाधान आमकां संवसार दिवंक शकना. असलें समाधान आमकां आमी संवसारान दिवचें समाधान कशें गी म्हळ्यार बुराक आशिल्ल्या मोडके बरी. संवसारान दिवचें समाधान बुराक आशिल्ल्या मोडके बरी. तातूंत कितलें उदक तुमी भरलें जाल्यारय ती मोडकी भरना. त्या प्रमाणे संवसारान दिवचें समाधान. संवसारान दिवचें समाधान बारीक आसकत. केदाळा कश्ट येतात, केदाळा संबंध म्हणटात, केदाळा अस्पश्टता आसा, केदाळा हें आमकां संवसारान दिवचें समाधान नपयस जावन वेता. संवसाराचें समाधान तें जावन आसा. पूण जेजून दिवचें समाधान पळया, ताका पाशांव मुखार आसा, कश्ट मुखार आसात, मरण मुखार आसा, जाल्यार तो म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. कुर्साचें मरण असल्यारय म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां म्हणटा. कित्याक हांवें म्हळें समाधान दैवीक जावन आसा. वो एक गूण सोम्या देवाचो आनी तें देवान मात्र आमकां तें समाधान दिवं येता. वांजलिस्ट आमकां सांगतात हें आमी समाधान आपणाय जाय जाल्यार कितें करी जाय? बी परफेक्ट एज युअर हेवनली फादर इज परफेक्ट. कसो आमचो देव संपूर्ण जावन आसा तशें हांवें आनी तुवें संपूर्ण जावचें प्रयत्न करी जाय. कशें देव कृपेवंत जावन आसा, हांवें आनी तुवें कृपेवंत जाय. त्या दाळा असलें समाधान, दैवीक समाधान तें आमी आपणाव येता. समाधान जावन आसा देवाचो गूण. हें उडास दवरचें. तें संवसारान दिवंक जायना. देवान मात्र आमकां निसमाधान दिवं येता. मनशान तें दिवंक जायना. समाधान दैवीक जावन आसा. आमी संपूर्ण जावंक प्रयत्न केलें जाल्यार, परफेक्ट जावंक प्रयत्न केलें जाल्यार, आमी बागेवंत जावंक प्रयत्न केलें जाल्यार, हांवें आनी तुवें कृपेवंत जावंक प्रयत्न केलें जाल्यार, देवान आमचो मोग केला तसो हेरांचो पेल्याचो मोग करूंक हांवें आनी तुवें प्रयत्न केलें जाल्यार, देवान आमकां बक्षिल्लें बरी आमी हेरांक बक्षिल्लें जाल्यार, देवान कितलें आमकां बक्षिलां, आमी बक्षूंचें इल्लेशें म्हूण चिंतून आमी बक्षिल्लें जाल्यार तें समाधान आमकां मेळटा. समाधान देवाचें देणें. पयलें म्हळें हांवें वो एक दैवीक गूण समाधान. दुसरें जावन आसा एक गिफ्ट, एक इनाम, देणें जावन आसा हें देवान आमकां दिवचें समाधान. सा अगोस्तीन म्हणटा आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस ओ लॉर्ड अंटील दे फायंड रेस्ट इन यू. आमच्या काळजाक सुशेग ना केदोळ पर्यंत तूं आमकां सुशेग दिनाय ते वळ पर्यंत. देखून ताणें सुशेग दिलो जाल्यार मात्र आमचें काळीज रेस्टलेस आसलें रेस्टफूल जातलें. ना जाल्यार आमच्या काळजाक समाधान आसचो ना. वो हांवें म्हळें समाधान देवान आमकां दिवचें देणें, संवसार आमकां दिवंक शकना. पयलें दैवीक गूण म्हळें हांवें, आतां हांवें म्हळें देणें जावन आसा समाधान. कशें आपणावचें समाधान?
हें समाधान निसमाधान सोमयान दिवचें समाधान देवाच्या राजान प्रवेश जावंक जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय. म्हणजे हें समाधान आपणावंक आमी मेकळेपणाचें जिवीत जिये जाय. मेकळेपणाचें जिवीत मनशांतावन मेकळेपण, वस्तूंतावन मेकळेपण, संबंधांतावन मेकळेपण, ह्या संवसारी चिंतपातावन मेकळेपण, ह्या सरसंगतीतावन मेकळेपण केल्ल्या शिवाय देवान आमकां दिवचें समाधान जोडूंक जायना. संवसारान दिवचें समाधान तें बाळवाना. बुराक आशिल्ल्या मोडके बरी कितलें भरताय उदक तें खाली जावनूच वेता. त्याच प्रमाणे संवसारान दिवचें समाधान बाळवोवचें समाधान जाय तर आमी कुरपेवून जाय. आमी संपूर्ण जावचें प्रयत्न करीत जाय. ताणें मोग केल्लें बरी आमी हेरांचो मोग करीत जाय. ताणें आमकां बक्षिल्लें बरी आमी हेरांक बक्षी जाय. त्या दाळा तें नीन समाधानपण म्हाका आनी तुका मेळटलें. देखून एक निर्धार करया. फडकिऱ्या बाळवानांतल्या फाटल्यान समाधाना फाटल्यान वेचा की कश्ट आसूं दी, दूख आसूं दी, काळी मोडां आमच्या जिवितांत आसूं दी, लारां वादळां आमच्या जिवितांत येवं दी, ह्या सर संदर्भांनी सर समाधानाचो उगम जावन आसच्या देवा थंय आमी येवंक ह्या आराधना वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया. खरें समाधान म्हाका दी जेजू म्हणून आज मागया. हो जावन आसा दैवीक गूण, हो जावन आसा दैवीक देणें. जेजून दिवचें तें नीज समाधान. आनी आतां आमचें समर्पण आमी करया. कोणाक दिंबी घालूंक जाता तांणी दिंबी घालचें. हेरांनी बसले कडेनच जापी दिवचें. तुमची जबाब जावन दी. तुका समर्पितां सुमया म्हणा. तुका समर्पितां सुमया. म्हजें सगळें जिवीत तुका समर्पितां सुमया. म्हजी आवय बापाय भाव भयणी तुका समर्पितां सुमया. म्हज्या वाड्यांतलीं सर्व कुटुंबां तुका समर्पितां सुमया. भुरग्यांचें शिकाप आनी फुडार तुका समर्पितां सुमया. सर्व म्हजी मागणी आनी प्रार्थना तुका समर्पितां सुमया. सर्व म्हज्यो बऱ्यो आनी वायट सवयो तुका समर्पितां सुमया. हांवें मुखार करूंक येवजिल्ली सक्कड योजना तुका समर्पितां सुमया. म्हज्या जिविताक तुवें केल्ली मांडावळ तुका समर्पितां सुमया. म्हजी ग्रेसकाय सूख आनी संतोष तुका समर्पितां सुमया. म्हजी खंत बेजाराय आनी विराराय तुका समर्पितां सुमया. परगांवांत आसच्या म्हज्या कुटुंबादारांक आनी समेस्त मोगाच्यांक तुका समर्पितां सुमया. आमच्या विगाराक सर्व धार्मीक भाव भयणींक तुका समर्पितां सुमया. सर्व राजकीय फुडाऱ्यांक तुका समर्पितां सुमया. सर्व म्हज्यो आशा आनी अत्रेग तुका समर्पितां सुमया. म्हजी फातकां आनी म्हजी अस्कतकाय तुका समर्पितां सुमया. हांवें हाती घेतिल्लीं सर कामां तुका समर्पितां सुमया. म्हजी पिडा शिडा आनी दूख तुका समर्पितां सुमया. म्हज्या कुडीची मानसीक आनी आत्मीक भलायकी तुका समर्पितां सुमया. मारेकार पिडे बरबी कश्टांतल्या सुमेस्तांक तुका समर्पितां सुमया. काम नासतना बेकार आसच्या सुमेस्तांक तुका समर्पितां सुमया. एका निजा देवा थंय भवाट सांडलेल्यांक तुका समर्पितां सुमया. आनी आतां सुमयाचे आशिर्वाद आमचेर आमी घेवया. ताचे आशिर्वाद आमकां जाय. आमच्या घरच्यांक जाय, परगांवांत आसच्यांक जाय, घरांत आसच्या पिडेस्तांक जाय, आमी चिंतल्या सर मुखल्या येवजणेचेर जाय, ह्या पुंतळार जावच्या बऱ्या कामांचेर ताचें बेसांव जाय. हर एक आमच्या कश्टां अनवरां, मतीच्या पिडेन, मानसीक पिडेन, कुडीच्या पिडेन, हर एकाचेर सुमयाचें प्रत्येक बेसांव आशेवन, गूण करची पदवी आशेवन ह्या देवाडा सक्रामेंताक हें गीत आमी गावया आनी ताचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या घरच्यांचेर, आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर समेत आमी तो घेवया. Yedia voda sacramenta sestam naman koruya purvilyatya rupa bodla novyo Adarya
अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासानी पृथ्वी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिटान समासमी नावाडता प्रार्थूया ये देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना